वोटां दिवपा येयला तुमकां खबर आसतलें जे आंदोलनाचे जे हें आसा ते मुद्दो कितें आसा तो तुमी तुमचें कितें मत आहा हे आंदोलन करता तांकां कितें सांगपाक सोदता तुमी आंदोलन करता तेन्ना स्पेशली. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. पयलीं म्हळ्यार तुमी सगळे गोंयभर आमी पळयतात की मिराबागूच न्ही म्हणजे आजूबाजूचे 9 गांवांचे तशेंच 3 मतदारसंघाचे सगळे लोक हांगा आंदोलन करतात. 9 दीस जाले सारके न्ही? 9 दीस हांगा जाल्या, पूण तांणी आतां सांगिल्ल्या भशेन म्हळ्यार 2 वर्सां एक्चुली ह्या प्रोजेक्टाचो क्लॅरिटी हे मागतात. आंदोलन आतां सुरू जालां. खुबशे प्रयत्न सगळ्या गांवाच्या लोकांनी केले समजुपाक बाबा तुमी हांगा एक्झॅक्टली करता कितें काय म्हणून. 2 वर्सां तांकां कसलेंच उत्तर मेळूंक ना म्हणून हांकां आंदोलन सुरू करचो पडलो. आनी आतां 9 दीस जाले आनी गोंयभर लोक पळयतात कितें चल्लां तें. हो जो बंधारा आसा तातूंत एक तर गांवाचेर इफेक्ट जातलोच, त्या भायर जे इकॉलॉजी आसा आमची जुवारी नदी जी आसा ताजेर व्हडलो इफेक्ट जातलो. तशेंच तांचे सगळे जे धार्मीक स्थळ आनी कल्चरल हेरिटेज जी आसा ताजेर इफेक्ट जातलो. हाजेर कसलोच स्टडी केल्या शिवाय हो 280 कोटी रुपयाचो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट सरकारान बांदपाक सुरू केलो. जशें ते सांगता हांगा जेन्ना काम चालू जाता तेन्ना हांगा कोणूच एक इंजिनियर नासता जाचे कडेन बाबा एक सायट प्लॅन आसा किंवा एक कन्स्ट्रक्शन प्लॅन आसा जो दाखोवंक शकता बाबा काम कितें चल्लां, कितें स्कोप आसा. कसलीच म्हायती ना. हांगा फक्त मशिनां हाडून खणपाचें काम चलिल्लें आसा. आनी पयलीं म्हळ्यार ह्या प्रोजेक्टाचेरूच इतले डावट आसा. कोणाकूच खबर ना हे 280 कोटी मोडपाचे कित्याचेर वतले ते एक्चुली आनी कोणाक हाजो फायदो जातलो तो. कित्याक जशें तांणी सांगलें लोकेशन सुद्दां चेंज जाल्लें आसा. पयलीं हांगा हाडिल्लें तें शिफ्ट केलें, आतां परत हांगा हाडलां. सो एक म्हळ्यार लोकेशनूच WRDक खबर ना बाबा खंय बांदपाचें हें. दुसरें म्हळ्यार जे आमदार आसा हांगा आजूबाजूचे सगळे सुद्दां ते वेगळे वेगळे उलयता. एकटो म्हणटा की हे आमी वॉटर सप्लाय लोकांक पिवपाक उदक जाय म्हणून हो बंधारा बांदता म्हणून. पूण तांणी सगळी बरी स्टडी केली स्वता. तांकां कांयच इन्फॉर्मेशन सरकारान कांय दिवंक ना, पूण तांणी स्वताची स्टडी करून ताणें हें केल्लें आसा, कळिल्लें आसा तांकां की फक्त 2 MLDची गरज आसा ड्रिंकींग वॉटर जी पायपलायन थंय वतली. सो 2 MLD खातीर तुमी हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट कित्याक बांदतात. तशेंच जी पायपलायन हांगच्यान त्या जाग्याचेर वचपाची आसा ते कितल्याशाच लोकांच्या प्रॉपर्टींच्यान वतली. तांचे NOC सुद्दां घेवंक ना. सो हे प्रॉपर्टीच्यान पायपलायन तुमी घालतले कशे. दुसरो डावट जो आसा तो म्हळ्यार पयलीं म्हळ्यार दुसरो एक MLA म्हणटा की हें उदकाचे पिवपाच्या उदका खातीर आमी प्रोजेक्ट करता. दुसरो MLA म्हणटा बाब निलेश काब्राल अशें आयकूंक आयलां की हो खंय एक हायडल प्रोजेक्ट. हायडल म्हणजे हायड्रो इलेक्ट्रीक प्रोजेक्ट. आतां बाब निलेश काब्राल स्वता पावर मिनिस्टर आशिल्लो. ताका इतलें तरी खबर आसूंक जाय की बंधाराच्यान हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करपाक मेळना. ताका तुका फूल डॅम घालचो पडटा. सो कसली विधानां म्हणजे अशें सिद्ध जाल्लें आसा की डिपार्टमेंटाकूय कांय खबर ना, आमदारांकूय कांय खबर ना, मंत्र्याकूय कांय खबर ना आनी ह्या सरकाराकूय कांय खबर ना. कित्याक वेगळे वेगळे डॉक्युमेंट तांणी जे RTIच्या थ्रू काडल्या तातूंत ह्या प्रोजेक्टाचो स्कोप जो आसा तो एका कडेन सांगला की 30 MLDचो प्रोजेक्ट, दुसरे कडेन सांगला 50 MLDचो. आनी तांकां आतां आश्वासन दिलां की 28 फेब्रुवारीक तांकां प्रेजेंटेशन दितलें म्हणून. त्या नोटिसाचेर आयला 60 MLDचो प्रोजेक्ट. सो हो खंय तरी प्रोजेक्ट वाडत राविल्लो आसा आनी आज 280 कोटीचेर पाविल्लो आसा. तर म्हाका दिसता हो 280 कोटीचो बंधारा न्ही, हो 280 कोटीचो घोटाळा खंय तरी जाल्लो आसा. आनी तुमी हें जाणा आसतलें की हाज्या पयलीं सुद्दां 70 कोटीचो घोटाळा जाल्लो आसा. तुमकां याद आसतली 2018ची गोश्ट. आनी ती म्हटल्यार तेन्नाचे काँग्रेस MLA आशिल्ले शिरोडाचे बाब सुभाष शिरोडकर. तांचे कडल्यान ऑलमोस्ट 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान एक्वायर केली. आनी खंयच्या रेटीर 3,500 रुपया पर स्क्वेअर मिटर. तेन्ना त्या जाग्याचेर रेट आशिल्ली 350 रुपया पर स्क्वेअर मिटर. पूण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान बाब सुभाष शिरोडकरा कडल्यान जो तेन्ना काँग्रेसचो आमदार आशिल्लो ताजे कडल्यान 3,500 रुपया पर स्क्वेअर मिटरांच्यान जागा घेतली फॉर इंडस्ट्रियल पर्पज म्हणून. आनी ताज्या मागीर कितें जालें, थंय इंडस्ट्री जाली. इंडस्ट्री कांय जावना कित्याक थंय उदकूच नाशिल्लें. पूण
थोड्याच म्हयन्यांनी बाब सुभाष शिरोडकर जो काँग्रेसचो आमदार आशिल्लो तो भारतीय जनता पार्टीन आयलो. सो हो खंय तरी ह्याच प्रोजेक्टाचो एक भाग आसा. कित्याक आतां आयकूंक येता की त्या इंडस्ट्रियल एरियाक उदक ना म्हणून हे इंडस्ट्रियल पर्पजा खातीर हो पायपलायन आनी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट थंय व्हरपाचो आनी हे प्रयोग करतात. म्हणजे तुम्ही म्हणटा की भाजपा सरकाराचो लोकांक खंयच्याय मनशाक दिशाभूल करपाक सामको हुशार आसा आनी ताचे खातीर हें जालेलें आसा अशें दिसता. न्ही दिशाभूल करपाक सुद्दां कितें तरी हुशारी आसूंक जाय न्ही. हांकां कोणाकूच खबर ना. हांवें तुमकां इतलें सांगलें की हांकांच म्हणजे सरकाराकूच इतले डावट आसा ते स्वता सांगूंक शकना की हो 30 MLDचो काय 50 MLDचो काय 60 MLDचो प्रोजेक्ट. हे स्वता सांगूंक शकना की हे पिवपाचे उदका खातीर की हायड्रो इलेक्ट्रीक खातीर की आनी खंयच्या हाता खातीर. सो हांकांच कांयच क्लॅरिटी ना तेन्ना ते आनी हे 28 तारखेक कित्याक जाय तांकां. तांचे कडेन सगळो जर प्रोजेक्ट प्लॅन आशिल्लो फाटले 2 वर्सां मागतात न्ही हे कितें तरी आमकां क्लॅरिटी दियात. सो ही क्लॅरिटी आतां तयार करपा खातीर तांकां 28 तारखे पर्यंत टायम घेतलो असो म्हाका दिसता. कित्याक तांकांच क्लॅरिटी ना आनी हो खंय तरी डेफिनेटली पिवपाच्या उदका खातीर न्ही पूण हो इंडस्ट्रियल युजा खातीर. आनी इंडस्ट्रियल युजा खातीर तुमी इतल्या पयसच्यान 500 घरां बुडोवन हांगची सगळीं शेतां भाटां पुरोवन सगळी हांगची इकॉलॉजी वाट लावन सगळे हांचे धार्मीक स्थळ बुडोवन तुमी खंय तरी इंडस्ट्रीक फेवर करपा खातीर हो प्रोजेक्ट हाडला ताजो आमी सामको पूर्णपणे निशेध करता. आम आदमी पक्षा वती हांव सगळ्या तुमकां आमचो तेंको दिता म्हणून एनावन्स करता. आनी हांगाच न्ही आंदोलनाकूय आमचो तेंको आमी दिवपाक आयल्या पूण आतां बेगीन थोड्याच दिसांनी विधानसभेचें सत्र सुरू जातलें. थंय सुद्दां आमचे 2 आम आदमी पक्षाचे जे आमदार आसा हो तुमचो विशय त्या असेंब्लीन तुमच्या खातीर आमी वयर काडटले आनी तुमच्या खातीर थंय झगडटले. आनी बाब आनी एक प्रश्न विचारता. आतां तुमी पळयला 9 दीस जाले गेले 9 दीस प्रसार माध्यमांतल्यान की विविध म्हणजे गांवांतल्यान किंवा पक्षांतल्यान किंवा आनी कोण लोक प्रतिनिधी येता आनी हांगा समर्थन दिता पण अजून पर्यंत सरकाराचे एकूय मनीस कित्याक येना हांगा अशें कित्याक लागून दिसता तुमकां अशें? पळय म्हाका दिशिल्लें बाब विनय तेंडुलकर जो आसा तो सरकाराचोच मनीस म्हणून तो हांगा खरें आयलो पूण म्हाका तें बरें समजूंक ना. ते एक्चुली आदले हांगचे आमदार आसा, राज्यसभेचे खासदार जावन आसा, भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेश अध्यक्ष जावन जाल्ले आसा. ते हांगा लोकां बरोबर बसले ते खूब बरें दिसलें पूण तांकां हांगच्यान उठून तांणी आमदारा कडेन तांकां व्हरूंक जाय आशिल्लें, तांणी WRD मंत्र्या कडेन तांकां व्हरूंक जाय आशिल्लें, तांणी मुखेलमंत्र्या कडेन व्हरूंक जाय आशिल्लें आनी तांचे जे प्रॉब्लम आसा मुद्दो आसा तो सुटावो करूंक जाय आशिल्लो. फक्त हांगा बसून फोटो काडून गेले तें म्हाका बरें कळूंक ना. सो हें सारकें जालें ना. म्हाका दिसता आमी परत मागता बाब विनय तेंडुलकर तुमी येदे व्हडले नेता आसा तुमी हांचे कितें तरी हेल्प करची. आनी ऑफकोर्स कित्याक आज आमदारांक किंवा मंत्र्यांक किंवा सरकाराक कांयच हांगा आयकूंक येना. आनी हांचेच न्ही तुमी आतां जे पळयतात गोंयभर हीच स्टोरी चल्ल्या. आतां चिमेल तुमी पळयलें येदें व्हडलें आंदोलन जालें 44 दीस त्या लोकांक उपोशण करचें पडलें तेन्नाच खंय तरी तांकां ताजो एक कितें तरी रिजल्ट मेळ्ळो. आमी आतां हांव पणजेच्यान आयला काल तुमी पळयलो कॅसिनोच्या विरुद्धान येदो व्हडलें आतां आंदोलन सुरू जाल्लें थंय आसा. आनी थंय म्हळ्यार तो कॅसिनो म्हळ्यार एका तरेन एक बंदाराच मांडोवी नदीन घालपाचो तांचो प्रकल्प आसा. कित्याक हो कॅसिनो जो नवो येवपाचो आसा तो केन्नाच गोंयकारांक येदी व्हडली बोट पळोवंक नाशिल्ली. त्या सायजीची बोट 112 मीटर लांब आनी 30 मीटर उंच. 30 मीटर उंच म्हळ्यार 10 मजल्याची बिल्डींग हे आतां मांडोवी नदीन घालपाचो हांचो प्रकल्प हो बंदाराच जालो न्ही. सो हे सगळ्याक आमच्या नदीन बंदारा घालपाचो कितें तरी व्हडलो प्रोजेक्ट जाल्ल्या भशेन सरकार वागता. आनी सांगलें आमी हो निशेध करता. तुमी लोकांक कसलेंच कन्सल्टेशन केल्या शिवाय स्वताच्या फायद्या खातीर कितें तांचो हेतू सदांच खंय तरी एक भ्रश्टाचार आसता किंवा स्वताचो फायदो आसता. खंयचेच डिसिजन आज ह्या सरकाराच्या अंडर लोकांच्या हितान जायना आनी लोकांक बरोबर घेवन केन्नाच जायना. सो हाजो आमी निशेध करता आनी मागता की सरकारान बेगीनच्या बेगीन हांचो प्रॉब्लम जो आसा सुटावो करचो. नाजाल्यार आमी तांचे बरोबर तांच्या आंदोलनानूय भागीदारी आसात. तशेंच जशें सांगलें येता त्या विधानसभेन आमी हांचो मुद्दो सामको सगळ्यान जोरान आम आदमी पक्षाचे 2 आमदार वयर काडटले. म्हाका दिसता आमच्या कडेन तशे ताकतीचे म्हणजे सेल्फ कॉन्शियस आशिल्ल्या ऑफिसरांची खूब उणी वाज आसा. जे ऑफिसर जी उजुरी करपी आसात तेच मेन पोस्टार आसा आनी बाकीचे जे स्वाभिमानी ऑफिसर जे आसात तांकां खंय तरी ह्या सरकारान मिटाक लायिल्लें आसा. आनी म्हणूनच अशा वेळार जेन्ना एखाद्या सरकारी ऑफिसराचें काम आसता की बाबा
हांगाचें सिच्युएशन एसेस करप आनी सरकाराक तें इन्फॉर्मेशन पावोवप. त्या टायमार जें काम ह्या सरकारी ऑफिसरान करपाक जाय तें हें करपाक पावना आनी फक्त आपली खुर्ची वाचोवपा खातीर हें काम करतात. त्या भायर हांव म्हणपाक सोदतां की हें सरकार ज्यांच्यांनी खरें तर बऱ्या ऑफिसरांक प्रमोट करपाक जाय, बऱ्या ऑफिसरांक सदांच तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय, तें दिनासतना तांची बऱ्या ऑफिसरांची गळचेपी करून तांकां कोणशाप मारप आनी आपले जे हांव हो शब्द वापरपाक पळयना पण तरी वापरता, चमचे जे आसात ते तांच्यांनी हांगा हाडून बसोवन दवरलेले आसा जे तांचे पॉलिटिकल हित सांबाळपा खातीर आसा, लोकांच्या सेवे खातीर ना. पूण तरी आसतना हांव आज ह्या माध्यमांतल्यान अशा जे ऑफिसर हांगा आसात तातूंत जर तांकां जर खरेंच दिसता, हांव तांच्या कॉशेसाक हात घालपाक सोदता आनी म्हणपाक सोदता की तुमी आज ह्या गांवच्या लोकांचो जो विचार आसा की कित्या खातीर तांचो ओपोज आसा, जी इकॉलॉजी आसा, जे तांचे धार्मीक भावना आसा, ह्या सगळ्या गोश्टीचो विचार जो ह्या लोकल लोकांचो आसा तो आपल्या रिपोर्टांतल्यान तुमी धाडून दिवचें. जरी तुमकां मुखार त्रास जातलो अशें तुमकां दिसता तरी तुमी आपलें कॉन्शियस सांबाळचें आनी ज्या कामा खातीर तुमी सर्विसेक आसा ती सर्वीस तुमी प्रॉपर पद्दतीन करचें, म्हणजे तुमकां लोकांचो आशिर्वाद मेळटलो. आनी म्हाका दिसता तो आशिर्वाद हो खंयच्याय सरकारी कोणाचे म्हणजे हें करचे परस तो आशिर्वाद खूब व्हडलो आसता आनी ताचो खूब सदांच फायदो जातलो. तर आमी पळयलें तर सरकार अशे प्रोजेक्ट घेवन येता ज्या प्रोजेक्टाक कांयच क्लॅरिटी आसना. आमी गेली कितलेशे म्हणजे जेन्नाच्यान हें सरकार सत्तेर आयला तेन्नाच्यान ह्या सरकारान सपाटो लायलो. IIT धर बरे प्रोजेक्ट म्हणजे IIT सारके प्रोजेक्ट ते बरे आशिल्ले पूण खंय घालप, लोकांक च्या मान्यता घेवन कशा पद्दतीन ते खंय बसोवप हें ह्या सरकाराक कळना आनी म्हणूनच प्रत्येक कडेन ते फोर्सफुली हे प्रोजेक्ट हाडपाक पळयता. आमी चिंबला पळयलें, थंय DPR ते जे प्रोटेस्टंट आशिल्ले इतले तेंप तांच्यांनी प्रोटेस्ट केलो. प्रोटेस्टा पयलीं तांच्यांनी खुबशे ग्रावंडार काम केलें आनी सरकारा कडेन म्हायती घेवपाचो प्रयत्न केलो पूण त्या टायमार सुद्दां तांकां DPR मेळना. आजय जे आमकां इन्फॉर्मेशन हांगा तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांच्या कडल्यान मेळ्ळा तातूंत कळटा की सरकारा कडेन DPR सुद्दां ना. सो खंयचेय प्रोजेक्ट हाडच्या पयलीं ताज्या बद्दल प्लॅनिंग करचे पयलीं ताजेर प्रॉपर स्टडी करप हें सरकाराचें काम आसता. ताज्या नंतर लोकांची मान्यताय घेवप, म्हणजे थळाव्या लोकांची थळाव्यो ज्यो संस्था आसा, ग्रामपंचायत, विलेज पंचायत, ह्या सगळ्या संस्थेची मान्यताय घेवप आनी ताज्या नंतर हो प्रोजेक्ट मुखार व्हरप. तशें जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता लोकूय ओपोज करचे ना. पूण हें करनासतना हेकेखोरपणान प्रोजेक्ट लोकांचे लादपाचें काम जें सरकारान चलयलां आनी प्रत्येक कडेन जें तांकां आपलें थुकिल्ली थूक परत जी चाटपाक पडटा, म्हाका दिसता हांव 100% शुअर आसा हांगाय तेंच जातलें. कित्याक लोक जो आसा हो सुप्रीम आसा. जरी तुमच्या हातीन हो पावर आसलो, तुमी सत्तेर आसले तरी तुमी समजनाका की तुमी खंय कितें करपाक शकता. आनी तुमकां हांव आतांच हांगा उलयतालो की मोजके लोक दिसपाक शकता पूण हे गोंयकार जितले मोजके प्रत्येक गांवांत जे मोजके लोक जर एकठांय आयले न्ही जाल्यार हे सरकाराक म्हाका दिसता नाकिनव जातलें आनी तो दीस म्हाका दिसता खूब बेगीन येवचो आसा. कित्याक हांचे प्रत्येक स्टेप बाय स्टेप एरोगन्स वाडत आसा. हांचे काम करपाची पद्दत इतली वायट जाल्ली आसा की लोक हाज्या मुखार ओगी बसचे ना. गोंयकार जागो जाल्लो आसा. आतां फक्त तो पेटून उठ्ठलो आनी ह्या सरकारा अगेन्स्ट डेफिनेटली उठ्ठलो.